बुके बी मेळ्ळे ताका हांव पळोवंकूच ना येता आनी गडबडीत हय सो ताका मेळून एक चर्चा राजकारण घ्या तुम्ही दिल्ली वचून येयले हालींच हय. मेळोन येयल्या तेंच्यांनी तुमकां बरो प्रतिसाद दिलो बरो आमकां प्रतिसाद तेचेर कितें आयज चर्चा बी जाली हय म्हणजे एक कडेन रावपाची आनी ऑल इज वेल ऑल इज वेल तुमी सांगलेलें सर दिल्ली वचून येयले उपरांत तुमचे ऑल इज वेल जाता पयलीं पसून ऑल इज वेल आशिल्लें हय पूण दिल्ली एक कितें सदिच्छा भेट घेवपाक गेल्ले तेन्ना तो प्रकार घडलो हय सो तो कानार घालून आयलो तुम्ही म्हटलें की तुमचो एक स्टेटमेंट आहा की सीएम सराक कोण तरी मिसगायड केला ना तशें म्हणूं ना हांवें म्हणूं ना हय पळय थोडे पेपरवाले आनी थोडे जे हे पळय आसा न्ही कोण प्रेस आनी सोशल मिडिया सोशल मिडिया हां ते पेटोवन घालपाचें काम बेस्ट करता पण तुम्ही अशें म्हणूं ना की कोणा मिसगायड केला सीएम ना अशें काय चुकलां आसत कितें आयकलां आसत हेचेर मिसगायड म्हणटा जाल्यार सांगू कारण सीएम सरान मागीर म्हटलां की ना सेम घराक आमी तशें कॉपरेटीव खरेंच कॉपरेटीव कितें उलोवपाचें रिशफलाच्यो हालचाली चालू आहा तुमचें कितें आनी पळोवपाचें आमकां खबर ना बट आतां म्हाका सांगा सर 2027 तुमची आनी BJPची सामना जातली परत एकदा तुमी टिकेटीचेर बसतले तुमचे हेजेर बसतले तेन्ना तुमी कितें करतले तेन्ना न्ही तें आजून दोन वर्सां उरलीं हां एक 20 म्हयने तरी उरले हां आमी मनोहर पर्रीकर बरोबर आसतना आमी केल्ली न्ही युती हय आमी केल्ली न्ही आमी करूं नाशिल्ली न्ही आनी वे कितें आमी सौम्य विचारी न्ही हिंदू वोट्स आमची हें जाता बायफर्केट जाता वी हॅव टू ब्रिंग इट टुगेदर पूण ह्यो भायर पडपी अफवांचेर काय म्हाका युतीचेर परिणाम ओके सोशल मिडिया आनी हे पळय आहा न्ही तो आज गैरसमज थोडे पसरयता बट तुमी कंटेस्ट करतले ते टायमार न्ही नाजाल्यार रिटायर ना रे पॉलिटिक्साक कितें आसात न्ही आमी ते मागीर ठरतले न्ही आयची ठरतले सगळे ठरतले न्ही मागीर आत्तां उलोवन तेचेर फायदो ना आयची भेट ही सदिच्छा आसली सदिच्छा भेट आनी हांव पयलीं वचून फ्रेंड 1980तल्यान ओके दिल्लीचेर मातशें सांगा आशिल्लो दोन गजाली मारून येवन आयलो दिल्लीचेर मातशें सांगा न्हू सर दिल्ली तुमचे कितें चर्चा जाली कांय चर्चा जाली वील टेक केअर म्हणलें कितें टेक केअर म्हणून सांगलें सर वील टेक केअर आमी सांगलें युती फुडें वचपाक जाय 2027 आमी बरोबर उरपाक जाय 2029 आमी एक सीट गेलो लोकसभेचो दोनूय हाडपाक जाय त्या पद्दतीन काम करपाचें थँक्यू आतां येवन मेळोन गेले कितें चर्चा आसली खास मेळप तुमच्या कितें एक सदिच्छा भेट तांची अध्यक्ष जाल्या उपरांत ताणें आमकां पत्री धाडून अभिनंदन केल्लें फोनाचेरय आमी उलयले मेळिल्ले आनी प्रत्यक्ष अशें मेळून आशिल्लें म्हाका चिंता आतां फाटले हालीं 2 दीस पयलीं युतीचो बी बोवाळ जालो तुमी स्टेटमेंट दिलें त्यांनी स्टेटमेंट दिलें सीएम सरान स्टेटमेंट दिलें त्या बाबतींत कितें चर्चा मागीर दीपक ढवळीकर दिल्ली गेले मागीर दिल्लीसून आतां परत आयले तूं तेचेर कितें चर्चा जाली आयज तुमचे कडेन सरकारान ते मोगूच सहभाग आसा न्ही सो आमचे बरोबर ते आसा आनी पक्षाचे तेय आपले त्या वटेच्यान आपलें काम करता आमी आमचें काम करतात म्हणजे 40 मतदारसंघान संघटन वाडप हें आमचें काम ओके आतां 1.5 वर्स उरले सर आनी सीएम सरांनी एक स्टेटमेंट केल्लो की प्रियोळ मतदारसंघ तेंचे आसतले म्हणून आनी कोणीय प्रयत्न केलो मतदारसंघाची वांटणी मतदारसंघाचें हें आमी कसले कांय गजाली कांयच कोण उलोवपाक वचना आनी कांयच ना आमी भारतीय जनता पार्टी ह्या प्रत्येक मतदारसंघान आमचे मतदारसंघान कितें संघटन मजबूत करता आनी सगळ्या संघटनाच्या माध्यमांतल्यान आमकां येणाऱ्या हातून 27 करपाक जाय 27 आसा ती फक्त टॅगलायन बेश्टी यमक जुळोवपा लागून न्ही ती 27 मध्ये यमक न्ही तें वास्तव चित्र आसा तें लोकां फुडें सर हालींच 2 दिसां पयलीं तुमची मिटींग जाली IMD तेन्ना तुमी प्रेसान एक सांगलें की पक्ष सदींच एक भुमिका मांडटा आनी पक्षाचे मंत्री आमदार हे जे केन्ना भायर उलयता ते तेंचे वैयक्तीक मत आसता अशें दिसना की पक्ष म्हणून तेंचेर मातसो वचन आसा डेफिनेटली आसा तुमकां दिसलें की तांचेर हें ना तांची डिटेल बातमी सगळी आसा ती हायकमांडाक आमी म्हणजे ज्या ज्या जाग्यार पावोवपाचें पावयतात आनी योग्य टायमाचेर एक्शन जातली म्हळ्यार जातली
पार्टी कशें कोण हलक्यान घेनाका. हांगा अशें तें पद आसा तें जबाबदारीचें पद आसा. हांवें बी जबाबदारीपूर्वक विधान करूंक जाय आनी कोणाचें फेवरिजमय तर ना. हो आमदार म्हजो लागींचो किंवा तो कार्यकर्तो म्हजो हें तसलें कांयच ना. जो जो पक्षाची आड आसतलो, शिस्तीच्या भायर आसतलो, तो कितलोय म्हजो मित्र सुद्दां आसलो जाल्यार सुद्दां परफॉर्मन्साचेर वयतले. हय, कारण शेवटी म्हाका न्याय दिवपाक जाय पार्टीचे हाका. आज सर मुख्यमंत्र्यांच्या खंय तरी राज्यपालांची भेट घेतली आणि विश्वाचे वारे खंय तरी चालू आसा. ते मागीर सगळे गजाली प्रिंट मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया वेगवेगळ्या हातून केला. कितें म्हणजे ते आपापले अंदाज काडपाक तांकां कोणें हाडोना. आमचे मित्र ते सगळे अंदाज काडीत रावात. पण एक खंय तरी एक आजचे की कितें म्हणटा ते नाका जाल्यो खबरी म्हणजे स्टँडर्ड ऑफ हें आसता वेवस्थीत जर आसत न्ही बातमीचेर बीन लोक विश्वास दवरतात. त्या खातीर तांणी मेळप हें तांचें काम आनी तशें न्हांवून रावपाचो आसा. तुमी वयतली मॅडम? हय. ओके. कितें कारण आसा सर? सदिच्छा भेट. अच्छा. मेळपाक जाय आसता. काही गजाली नव्या वर्साक हें जालें वचूंक ना नव्या वर्साक. ओके. तर सीएमची भेट म्हणजे ती रुमर्स म्हणटा तुमी ते रिशफलिंगाचे हेजेर विविध विशयांचेर चर्चा आसता ती सरकाराचो भाग न्ही तो कामाचो भाग. प्रत्येक कामाच्या भागाचोच खंय तरी हें व्हरून ताका लावप आनी तें करप बरोबर ना. सरकार वेवस्थीत चलता, स्थिर चलता. जे कितें निर्णय जावपाचे ते योग्य वेळाचेर निर्णय जातले आनी तेन्ना तुमकां सांगून करतले. ते हळू जे चोरी हांवें करपाचें ना. जें कितें जावपाचें तें तुमचे फुड्यान जातलें. ओके. म्हाका कळयतले तर तुमी. हय सामकें एडवान्स. ओके. थँक्यू सर.